मोले पंचायत वाठारांतलो राष्ट्रीय महामार्ग तसेच भितरल्या अंतर्गत रस्त्यांचेर आडसरां आनी नाल्लांच्यो कट्ट्यो उडयिल्ल्यान ह्या वाठाराचें विद्रुपीकरण जालां। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण गांवां भायले कांय अनवळखी लोक ह्यो कट्ट्यो हाडून हांगा उडयतात। ह्या संदर्भात सरपंच सुहास गांवकर हांणी हे कट्ट्यो उडयतना जर दुबावीत सापडले जाल्यार तांचेर खर दंडात्मक कारवाई करतले अशें सांगलें। नमस्कार। आम्ही मोले पंचायत क्षेत्रान आसा, जे जाग्यार आता रस्तो जो राष्ट्रीय महामार्ग आसा त्याची कुशीन आणि जे अंतर्गत रोड आसा ते रोडाचेर भायरसून कोण तरी आडसराची ज्यो कवटी आसता, आडसराखान ज्यो उरलेले आसता त्यो हांगा मोठ्या प्रमाणात सगळे रस्त्या कुशीन उडयले आसा। जवळ जवळ मोले टू दारबांदोडा पर्यंत सगळ्याक हांगा दिसता की सगळे रस्त्या कुशीन जे मोठ्या प्रमाणात उडयता आणि जे कोण ट्युरिस्ट येता हायवेतल्यान राष्ट्रीय महामार्गांतल्यान तांकां ते सगळे विद्रुपीकरण दिसता। पूण जे कोण हांगा उडयता ते रातचे हांगा उडयता आणि मोले पंचायतीन हेका लागून तेंच्यांनी कितले जेन्ना गाडी धरलेली आसा लोकलांनी कोणी धरलेले आसा तांकां फायन मारलेली आसा। पूण जे रातची उडयता आनी हांगा सगळ्याक विद्रुपीकरण करून वयता ते लोकांक आपली कट्टी जी आडसराची भरता, कोण आडसर विकता ते आनी हाडटानी हांगा सगळे रस्त्या कुशीन उडयता, हे चुकीचें आसा। ह्या संदर्भात आमी सरपंचाकूय विचारलेलें आसा आनी सरपंचान हेंचेर आपली प्रतिक्रिया हांगा व्यक्त केल्ली आसा। तेन्ना तेणी उलोय मारले आसा लोकांक की तुमी हांगा हाडून उडोवं नाका, तेन्ना आमच्या लोकांनी जर तुमकां कोणें धरले जाल्यार तुमकां मोठ्या प्रमाणात फायन पडटली हेंवूय तेणी सांगलेलें आसा।